सेंट सेबेस्टियन यूसी बाणावलेन घडून हाडिल्ले इंटर विलेज फुटबॉल सर्तीत वेल्हा स्पोर्ट्स क्लबाक जैत फावो जाले। आता ते सर्तीचे सेमीफायनलीत पावल्यात। बाणावलेच्या दांडो खेळा मळार सर्त रंगली। वेल्हा स्पोर्ट्स पंगडाक वारका स्पोर्ट्स पंगडा आड 2-0 अशे जैत मेळयले। सुरवाते सावन गोवा वेल्हान खेळाचेर शेक गाजयलो। विक्रमान 21व्या मिनिटार कुशळतायेन टाइम केल्ल्या स्ट्रायकराक लागून तांकां बेगीन आघाडी मेळ्ळी। दुसऱ्या अर्धात गोवा वेल्हान आनीक खर यत्न केले। प्रसिल आनी फ्रँकीन समन्वय दाखयलो आनी 48व्या मिनिटार फ्रँकीन गोल केलो। पळयात रोमांचक सर्त। GOA365 खातीर नितीक्षा गांवकार, संदीप तुयेकार आनी संगीता ओली।